हांव जॉयल कोन्सेसो मिलार, भारतीय कथोलीक युव संचलन मंगलोर दियेसेसीचो जेराल कार्यदर्शी। मेयाच्या 12 तारखेर कर्नाटका विधानसभेक एलिसांव जावचेर आसा आनी भारतांत आमी क्रिस्तांव अल्पसंख्यात जावन आसा, जावं पुरो 3 ते 4% आनी त्या 3 ते 4% क्रिस्तांवां पैकी थोडे जण बायला गांवांत काम करनासात आनी त्या एलिसांवाच्या दिसा तांकां हांगासर येवंकसो अवकाश लाभचो ना। आनी कितली उरली आमी थोडींच हांगासर आसची मनशां आनी हांगासर आसच्या थोड्या मनशां पैकी थोडे याजक, थोडे धर्म भयण्यो दुसऱ्या मिसांव टाण्यांनी तांचें काम, तांचो वावर ते भेटोवन आसात, तांची सेवा ते अर्पून आसात, तर तांकांय हांगासो वोट घालचो अवकाश लाभचो ना। आनी हांगासर उरली आमी फकत थोडी क्रिस्तांवां। जर तर आमी त्या दीस मतदान घालना तर कोणाक लुकसाण? आमकांच न्हय वे? तर आमी सर्व क्रिस्तांवां मेयाच्या 12 तारखेर एलिसांवा दिसा आमचो कायदो जावन असो मत आमी घालया, बऱ्या अभ्यर्थीक विनसया। हांव वोट घालता, तुमी वोट घालीचे अशें म्हजी विनंती।